सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 34. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, पयल्या सारक्यो 2 फातरी कातरून हाड आनी दोंगरार म्हजे सोरशीं चडून ये. आनी तुवें फोडून उडयल्याय त्या पयल्या फातरींचेर आसलीं तींच उतरां ह्या फातरींचेर हांव बरोवन काडटां. फाल्यां सकाळीं तयार जा आनी वयर सकाळीं सिनाय दोंगरार ये. आनी दोंगराचे वयर तेंगशेर म्हाका मेळ. तुज्या बराबर आनीक कोणूच येवचो ना. दोंगराचेर खुंयसरूच कोणाचीच दिश्टूय नाका. आनी मेंढऱ्या बोकड्यो दोंगराच्या फुड्यांत चोरवाक वेचिनात. तर मोइजेसान पयल्या सारक्यो आनीक 2 फातऱ्यो कातल्ल्यो. आनी दुसरे सकाळीं फुडें सर्वेस्परान ताका सांगलोले ते पोरी ताणें त्यो आपल्या हातांनी सिनाय दोंगरार व्हेल्यो. सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देंवलो, ताचेशीं उबो रावलो आनी सर्वेस्पर अशें आपलें पवित्र नांव उच्चारलें. ताच्या फुड्यांतल्यान वचून सर्वेस्परान म्हळें, सर्वेस्पर, सर्वेस्पर, दयाळ मोवाळ काळजाचो देव, तो रोखडोच रागार जायना, पूण भोव दुलोभ आनी विस्वासी. ओजारांक तो आपलें भलेंपण दाखयता, चुकी, अपराध आनी पातक बक्षिता. तरूय तांकां खास्त लायनासतना दवरिना. आवय बापायच्या पातकांक लागून भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक, तिसरे आनी चवथे पिळगेक लेगून तो खास्त लायता. आनी रोखडोच जमनीर साश्टांगी पडून मोइजेसान देवाक भोसलो. ताणें म्हळें, दोनया, हांव तुका खरेंच मानवलां जाल्यार म्हजो दोनी आमच्या सांगाता येवचो म्हूण मागतां. हो लोक निबोर मानीचो खरें, पूण आमच्यो चुकी आनी अपराध बोगोस. आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, पळय, हांव आतां इस्रायल परजे कडेन करार करतां. पितुमेवेर केन्नाच आनी खंयच्याच देसांत वो राष्ट्रांत करूंक नात तसलीं अजापां तांकां करून दाखयतलों. अजापवंत वस्तू तुमचे उदेशीं हांव करतलों. आनी सर्वेस्पराच्यान कसलीं कौतूक विस्मितां करूंक जाता तें सगळ्या परजांक कळीत जातलें. आयज तुमकां दिता त्या उपदेसांक पाळो दियात. तुमचे मुखार हांव आमोरीत, कानानीत, हेतीत, पेरिसीत, हिवीत आनी जेबूसीत ह्या सगळ्या परजांक थंयची धांवडायतलों. तुमी भितर सरूंक वेतात त्या गांवच्या परजा कडेन कसलीच कबलात करूं नाकात, ना तर तुमी फासाक सांपडटल्यात. तांच्यो वेदी मोडून उडयात, तांचे पवित्र खांबे सोकला घालात आनी तांचे आशेरा देवीच्यो मुर्त्यो फोडून उडयात. आनीक खंयच्याच देवाक भोसू नाकात, कित्याक सर्वेस्पराचें नांव प्रेमाशेचें नांव, तो प्रेमाशेचो देव. देसाच्या लोकांकडेन कबलात करिनाकात, कित्याक तीं आपल्या देवांक बलिदानां करतात तेन्ना
तुमकांय आपयतली आनी तांच्या देवाक भेटयलोल्या खाण जेवणान तुमी वांटो घेतली। तुमचे पूत तांच्या धुवां मदल्यो आपणाक बायलो विचून काडीत आनी तांचे उदेशी तुमचे पूत तांच्या कुड्ड्या देवांक बसूंक पावतीत। धातूचे देव करून तुमकां बसूं नाकात। फूग नासलोल्या उंड्याची परब सांबाळात। हांवें तुमकां फर्मायलां ते परी 7 दीस तुमी फूग नासलोलो उंडो खावचो थारायलोल्या दिसांनी, कित्याक आबीब म्हयन्यांत तुमी इजिप्तांतली भायर सरून आयल्यात। सर्व मालगडी भुरगीं तुमची म्हज्या ताब्यांत करूंक जाय, तशेंच तुमच्या हिंडांतली मालगडी। पूण गाडवाचो मालगडो तुमी दुसऱ्या जनावरान बदलून तो सोडोवंक जाय, ना तर ताची गोमटी मोडून उडोवची। आनी सगळे तुमचे मालगडे पूत तुमी सोडोवंक जाय। रित्या हातांनी कोणेच म्हज्या फुड्यांत येवचें न्हय। तुमचो वावर करूंक तुमकां 6 दीस आसात, पूण 7व्या दिसा वोपणेच्या आनी पिकाच्या काळार लेगून तुमी वावर करचो न्हय। तुमचे गंव लुवतात मोळटात तेन्ना सातोळ्याची परब, पिकेची परब करात आनी वर्साच्या शेवटाक तंबूची परब पाळात। वर्साक 3 पावटी तुमच्या दादल्यांनी सर्वेस्परा देवा इस्रायेलाच्या देवा मुखार दिसूंक जाय। सगळ्या पोरसांक तुमच्या गांवांतली भायर घाल्या उपरांत आनी तुमच्यो शिमो वाडयल्या उपरांत ह्या परबा समयार तुमचो गांव काडून घेवंक कोण येवचो ना। म्हाका जनावराच्या रक्ताचें बलिदान करतात तेन्ना खमीर आसलोलो उंडो भेटोव नाका। आनी पास्कांचे परबेक करतात ते बलयेचें जेवण दुसरे सकाळीं दवरचें न्हय। तुमचे जमनीच्या पयल्या पिकाचो ओरो सर्वेस्पराच्या तुमच्या देवाच्या घरांत हाडून दियात। मेंढऱ्या बोकडेचें ल्हान पोर ताच्या आवयच्या दुदान शिजोवचें न्हय। सर्वेस्परान मोइशेसाक म्हणलें, ही सगळीं म्हजीं उतरां बरोवन दवर, कित्याक ते तुजे आनी इस्रायल परजेकडेन करता त्या कराराच्यो ओट्टी जावन आसात। कांयच जेवी खायनासतना ना म्हूण कांयच पियेनासतना मोइशेस थंय सर्वेस्परा बोगलेक 40 दीस आनी 40 राती रावलो। ताणें फातरींचेर कराराचीं उतरां बरोवन काडलीं, मुणगे 10 उपदेश। मोइशेस सिनाय दोंगरावेलो देंवलो। दोंगरावेलो देंवतना ताच्या हातांनी कराराच्यो 2 पाटयो आसल्यो आनी सर्वेस्परा कडेन उलयल्या उपरांत आपलें तोंड पळसळीत जालां म्हूण मोइशेसाक खबर नासली। आरोनान आनी इस्रायेलाच्या पुताधुआंनी मोइशेसाचें तोंड पळयलें। तें पळसळीत जाल्लें देखून तीं ताचेशीं वचूंक भियेतालीं। पूण मोइशेसान तांकां आपयलीं आनी आरोन सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांक घेवन ताचेशीं आयलो आनी मोइशेस तांचे लागीं उलयलो। तेन्ना इस्रायेलाच्यो पुतधुवो ओदीक लागीं सरल्यो आनी सिनाय दोंगरार उलोवन सर्वेस्परान दिल्ल्यो त्यो सगळ्यो आज्ञा ताणें तांकां कळीत केल्यो।
आनी तांचे लागीं उलोवन सोंपतच मोइजेसान आपले मुखामळ एका पड्ड्यान धांपलें. सर्वेस्परा मुखार उलोवंक वेतालो तितलेय पावटी आनी थंयसरलो भायर सरोपर्यान मोइसेस पड्डो काडटालो. आनी भायर सरतच आपणाक दिल्ल्यो आज्ञा तो लोकांक सांगतालो. आनी इस्रायेलाच्यो पुद्दुवो मोइजेसाचें तोंड पळसळीत जाल्लें पळयताल्यो. सर्वेस्परा कडेन उलोवंक वचसर मोइसेस आपल्या तोंडार नव्यान पड्डो घालतालो.